Vijay, you have seen the magistrate. What are the powers of a panchayat? What is a panchayat? Panchayat is a body which is made lame by the government because the 73rd constitutional amendment has actually been murdered in Goa. How can you put the entire blame on them? What was the police doing? रात के सदांच ते पार्टी चलताल्यो. पुलीस कितें करताले? पुलीस हफ्तो खाताले. त्याच पुलीस डिपार्टमेंटाचो मॅजिस्ट्रेट इन्क्वायरी करपाक मनीस आहा. So how can the magistrate inquiry be considered fair? It will never be fair. See, I don't know that Sarpanch, neither have I discussed with him any of these issues. But I can tell you one thing for sure, that एक सरपंचाक बोट दाखोवप आनी उरिल्ली पॉलिटिकल क्लास आनी गव्हर्मेंट आपण तातूंतल्यान भायर सरप हें जावंकूच So, शकना. few days back, you had done a serious allegation. रिपोर्ट असा पहिले आउट करू नका सरकारान खरेंच पॉयंट केलें तुम्ही मागणी मी करता पुराय रिपोर्ट ना हांव ते रिपोर्टाकूच मानना. पयलीं फर्स्ट ऑफ ऑल मॅजिस्ट्रेरियल इन्क्वायरी म्हणटा फार्स. मॅजिस्ट्रेरियल इन्क्वायरी स्टॅम्पीड हांगा जाली लहराई देवळान मॅजिस्ट्रेरियल इन्क्वायरी जाली. कितें रिपोर्ट आयलो की कोणाक तरी ट्रान्सफर करून हें ट्रान्सफर करपाक मॅजिस्ट्रेरियल इन्क्वायरी केल्ली. सो मनशाचे लायफाचो व्हॅल्यू इज वर्थ अ ट्रान्सफर. आनी हांगा मनीस मेले ते सरपंच भितर तो वॉन्टेड मरता आहा मागीर हें बरें मरे बेस्ट. आनी गव्हर्मेंट ऑफिसर खंय गेले मेले. फायर डिपार्टमेंट खंय गेलो एनवायरमेंट खंय गेले ते पुलीस खंय गेले. कोणाक खबर नाशिल्लें तें कितें लिपून चलतालें दोंगरां भितर. आमदाराक खबर नाशिल्लें सरकाराक खबर नाशिल्लें. आमदार म्हणटा की 33 NOCचेर तेणी सायन केला म्हणून. आमदार आतां हें उलोवचें पडटा ताका. आमदाराच्या आनी कितें उलयतलो आमदार खंयच्या परिस्थितीन थंय आहा आनी ताची परिस्थिती कितें आहा ती पळयल्यार काकूट दिसपाची. ज्युडिशियल इन्क्वायरीची मागणी करता तुम्ही मॅजिस्ट्रेट 100% ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावपाक जाय. असेंब्लीत मागणी करता तुम्ही 100% करता. तितल्याच न्ही हांव मागणी करतलो की जे दिल्ली ते रस्त्यार जंतर मंतराचेर एज्युकेशन चल्लां पळय तांकां आवाज दिया म्हणून असेंब्लीन. ते जंतर मंतराचेर कित्याक एज्युकेशन करता कित्याक गोंयचे लोक कांय करना म्हणून. गोंयचो सरकार भेड्डो जाला आंधळो जाला. सेन्सिटिविटी सगळी गेल्ली आहा गोंयच्या सरकाराची म्हणून ते वचून जंतर मंतराचेर एज्युकेशन करता की थंय तरी करून मातसो सरकार जागो जाता काय पळयतात ते. हें दीस इज रॉंग. गोंयचो सरकार खंय आहा गोंयची सरकार म्हणटी वस्तूच ना. हाजेरूच कळटा न्ही 25 लोक मेले ते डिस्कस करना. सरपंच तर रिस्पॉन्सिबल. ब्रिंग इट एज अ एजेंडा आयटम फॉर BSc. वंदे मातरम कसो आयलो वाय नॉट 25 जाणांची मरणां. 25 जाणांचें मरण इज नॉट अ बीग इशू. गोंयांत कोणें चिंतूंकूच नासली अशी वस्त जाल्या मरे. अँड इट इज नॉट फायंडींग मेन्शन in the business of an assembly which begins its year first session of the assembly. थंय हें डिस्कशन येवचें ना. मागीर आमी गव्हर्नराचेर हें म्हणटले. गव्हर्नर कितें उलयतलो तो पळोवया मरे. तो म्हणटलो मॅजिस्ट्रेरियल इन्क्वायरी हॅज मेड दॅट सरपंच रिस्पॉन्सिबल. मायकल लोबो भाशण दितलो ते गव्हर्नर उलयतलो अशें म्हणटें. Vijay sir, मोठो इशू म्हणजे सेंट्रल गव्हर्नमेंटान एन्क्वायरीची ऑर्डर दिवपाक जाय आसली सर. 25 people dead. पळय थंय सेंट्रल गव्हर्नमेंट दिवपाक शकता म्हणून ते जंतर मंतराचेर एज्युकेशन करता. तांकां त्या लोकांक म्हाका दिसता होप आहा सेंट्रल गव्हर्नमेंट आसतलो. नाजाल्यार कित्याक करतले हे थंडेन एज्युकेशन करपाक जंतर मंतराचेर कित्याक वचप तेणी. म्हळ्यार तांकां कितें तरी एक आशा आसा की कितें तरी थंयच्यान जावंक शकता म्हणून. आनी तांकां दिसता की मनीस जे मेले ते मनशाक एक व्हॅल्यू आसता आसूंक जाय. गोंयच्या मनशाक गोंयच्या सरकारान मनशाचो व्हॅल्यू रेट केली काडली आनी क्लियर केली ही रेट. Vijay sir, last time you had done allegation that the top leader of BJP is involved in taking hafta of the collector. Not Hafta, he is running a night club. And a relative of the top leader of the BJP is running a night club. And the night clubs, all night clubs in Goa, where there are dance bars, these are illegal in Bombay. How could they be legal in Goa? This is my question. Tell me under which rule, you ask the Chief Minister, under which rule the dance bars which were shut down in Bombay became legal in Goa? खंयचो कायदो तो? And the कायदो is passed in the house, by the way. So let us tell, हांव हें विचारतलो असेंब्ली खंयच्या कायद्यांनी डान्स बारां चलतात. तें लास्टलें तें बी डान्स बारूच मरे. ती बायल तरी नाचताली ती पयली आनी ती खंयची ती आमची अतिथी देवा भव दिसता. ती आयिल्ली आमच्या हांगा ते कितें ते रोड शो पळोवन आयिल्ली दिसता. हां ते रशियेक रोड शो करता पळय थंय तेणें पळयलें आनी गोंयांत येवपाक जाय म्हणटा आयली आनी आपली संस्कृती आपली कला दाखोवंक लागली. ती कला दाखयताली बिकिनी घालून.